देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक. आयची शुभ वार्ता जर तर आमी नियाळ केल्यार सर्गींचें राज लागीं पावलां म्हणली बरी कोबार सत्यानीच पासारीत वसा म्हणलो संदेश दिवन आज जेजू ताच्या शिसांक धाडटा. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, जर तर आमी इल्ली गुणायंत नियाळ केल्यार ही शुभ वार्ता खंडीत जावन देवातावन जल्मल्लो म्हळ्यार क्रिस्ताक कोण बरो स्विकार केला ती सगळ देवाची भुरगीं. आनी देवाच्या भुरग्यांची आशा कितें आसता कितें आसता गे म्हळ्यार कशें बापाची आशा कितें आसता गे. बापाची आशा एकच जावन आसा, ताच्या काळजाची एकच एक आशा जावन आसा, कोणूय ना जावन नजो बगार हरी एकल्यांनी जेजू क्रिस्ताक जाणा जायचे आनी सासणीक जिवी जोडीचें म्हणून अल्टिमेट एकच आशा बापाची. आनी आमी ताची भुरगीं जाल्ले वरवीं आमची आशा तित्त जावन आसता. बापाची महिमा परगट करचेंत पुताची एक आशा जावन आसा. जेजू आनी सामारेचे स्त्री उलयतना थंय शीस परते जेवणान वेताना ते विचारतात, ते विचारतात जाल्यार जेजूची उतरां कितें गे पळयल्यार तुमी पळयल्यार गॉस्पल ऑफ जॉन चॅप्टर 4 तुमी नियाळ केल्यार सामारे स्त्री आनी जेजूचें कन्वर्सेशन जालें मागीर लास्ट आसा थंय तुमी पळया. थंय अशें आसा, म्हज्या बापाची काम कितें करचें म्हळ्यार म्हाका कितें बापान काम दिलां तेंच सोंपोवचेंच म्हजें खाण आनी जेवण. म्हळ्यार आज आमचे इत्त आशा आसता. देखून आमी संवसाराच्या संगतीक लबदून रावना. नाजाल्यार आमी संगतीक आमी लबदून रावता. भांगार रुपे जाय आमकां हांगा सांगिल्ले बरी पुंक्याक तुमकां मेळना, पुंक्याक तुमी दिया. आमकां हें मेळना खंयचें. हांव देवाचो भुरगो जाल्लो पुंक्याक म्हज्या खंयच्याय वावरा वरवीं न्हय उडास दवरी जाय मोगाच्या भाऊ भयणीनो. मस्त गरजेचें. नितीवंतपण आमकां सस्नाच्या नासाक आपूण व्हरता. बगार क्रिस्ताचें नितीवंतपण मात्र आमकां सर्गींच्या राजाक आपूण व्हरता. देखून हें पुंक्याक आमकां मेळना, हें पुंक्याक आमी दिवंक आसा. पूण वाटेर वेताना भांगार वा रुपें वा तांबें कितेंय लेगून पोतयेन दवरी नाकात. जेजू आज आमकां सांगता, जर तर आमचे गुमान आमचे गमन जर तर सर्गींच्या वस्तूंक सर्गींच्या संतींक वेता जाल्यार आमकां देवा थंय मोग आसना. आमचे देखून जेजू जागृती दिता. जेजू जागृत दिता. पयना पुती जावं बदलूंक दोगलो जावं पांयांक वणो जावं हातांक दांडो जावं घेनाकात, कित्याक बोबरेड्याक आपली फोड खंडीत जावन मेळटा. आनी पळया जेजू सांगता वन बाय वन सांगून आसा. जेजून सांगचें कोणें कॅरिझमॅटीक ब्रदरांनी कोणेंय सांगचें न्ही, घरा वसा एकल्यांची घरा वचून शुभ वार्ता प्रगट करात. जेजूचे राज लागीं पावला, सर्गींचे राज लागीं पावला, जेजूचे दुसरें येणें लागीं पावला. पातकां पाड करा म्हणून सांगा. थंय असल्या पिडेस्तांक गूण करा. जेजूच्या नांवान पातकां तांची भुक्षिया. खंडीत मोगाच्या भाऊ भयणी शुभ वार्ता सांगतना खंडीत जायतले जण जेजूक स्विकार करतात. हें आज आमकां सांगूंक जाता गे. धैर आसा गे सांगूंक आमकां ना धैर. कित्याक गे म्हळ्यार प्रॉब्लेम खंय आसा गे म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताक स्विकार करना बापाची भुरगीं जावना. एक सभेंत आसांव, एक धर्मांत आसांव, धर्मांत रावयेत. धर्मांत रावूंक कांय जेजू देवाची भुरगीं जायचें म्हणना. देवाची भुरगीं जावचें आत्म्यांत, देवाच्या भुरगीं जावचें आमी अंतस्करणांत. हें जायचें. हें जायना जाल्यार खंयच्याकी उपकारा पडना. कोणायकी शुभ वार्ता दिवंक जायना. आज आमकां जेजू विशयान कोणाय कडेन सांगूंक जाता की ही बरी खबर प्रगट करूंक जाता की आमी शीस म्हणटा क्रिस्ताचे पाटलावदार म्हणल्या क्रिस्ताचे फाटलावदाराचो उद्देश कितें? एकच. कितें आज क्रिस्तान ताच्या शिसांक धाडिल्लें, वसा शुभ वार्ता प्रगट करा, वसा धाबा. हें आमी आनी तुवें करूंक आसा. हें आमी करता गी. करना जाल्यार मोगाच्या भाऊ भयणीनो कितें म्हळ्यार ही खरी शुभ वार्ता. पळया देवाचे उतार कितें म्हणटा गे म्हळ्यार रोमाकारांत बरयल्ल्या पत्रांत आमी ध्यान केल्यार देवा ही शुभ वार्ता देवाची सकल जावन आसा. शुभ वार्ता देवाची सकल जावन आसा आनी हें सासणीक जिविताक आमकां व्हरून वेता, तारणान येता ही शुभ वार्ता. देखून सांगी जय आमी सांगता गी. आमी तांच्या कुडीक जाय जाल्लें दिता, बरी भलायकी ओके, पूण ही शुभ वार्ता सांगिचे ही खंय आपण व्हरता तांकां सासणीक जिविताक आपण व्हरता. न्हीज जावन सर्गींचें शांत समाधान तांकां दिता. आमी कितलीं जाणां सांगता आमकां बे जेजू सांगता घरांनी वसा, हळ्ळ्यांनी वसा, रस्त्या कोणच्या मुळ्यांनी वसा आनी जेजू क्रिस्ता प्रगट करा. आमकां भ्या आसा म्हणून आमकां भ्या आसा जाल्यार आमी आणकी सैतानाच्या अधीन आसा. पूण क्रिश्चन डाम्मी क्रिश्चन म्हणजे ताकाच हांव डाम्मी गी ओरिजिनल गी म्हणून खेताळ कळटा गे म्हळ्यार ही शुभ वार्ता हांव हेरांक दिताना, जेजू क्रिस्ताक हांव दिताना. खंडीत ताका देवाचो आत्मो जायचे. देवाचो आत्मो ना जाल्यार खंडीत क्रिस्ताचो आत्मो आमचे थंय ना जाल्यार आमकां शुभ वार्ता प्रगट करूंक जायना. आतां परते क्वेश्चन
क्रिस्ता सोत्म मुझे थंय आसा गी ना गी काल गॅरंटी म्हणल्यार शुभ वार्ता प्रकट करता जेजूची शुभ वार्ता धैर्यान हळ्ळ्यांनी घराघरांनी वचून तूं प्रकट करताय कोणाय की तूं दग्ग सालाम घाली नाही केदो मुसर हें जायना तेदो मुसर देवा सोत्मो आसा गी ना गी म्हणून हांवें सांगिचें म्हणून तुमकांच कळटा आमेन